हांव अशोक चोडणकर वास्कोच्यान कविता सादर करतां. उमेदीची किरणां. जाणटो नेणटो खोशेन रंगला, संगिताच्या तालार रातभर नाचला. जाणटो नेणटो खोशेन रंगला, संगिताच्या तालार रातभर नाचला. पडझडाची किरणां फांकयत नव्या वर्साचो सूर्य उदेला. पडझडाची किरणां फांकयत नव्या वर्साचो सूर्य उदेला. माये मोगान हांसत्या मुखान सगळ्यांक परबीं भेटोवया. माये मोगान हांसत्या मुखान सगळ्यांक परबीं भेटोवया. जिवीत खोशेन फुलत रावचे असो हावेस प्रगटावया. नव्या वर्साचे नवे धाडस आत्मबळाचे बळगे घेवन निर्शेवणेचो संवार करून नमळायचे जिवीत सादुया. नव्या वर्साचे नवे धाडस आत्मबळाचे बळगे घेवन निर्शेवणेचो संवार करून नमळायचे जिवीत सादुया. हांसून खेळून धादोस नाचून एकोटाची गांथण घातुया. हांसून खेळून धादोस नाचून एकोटाची गांथण घातुया. भेदभावाची भास विसरून मनीसपणाची माळ गुंथुया. मनीस जातीचे आमी भक्त, मनीस जातीचे आमी भक्त. एचेरांत तिगल्या आमची शक्त. माये मोगाची भास वापरून स्वाभिमानी आत्म्याक जागोवया. नव्या वर्साचे ध्येय नवे, नव्या वर्साचे ध्येय नवे, जिद्द नवी जिगीश नवे. नव्या वर्साचे ध्येय नवे, जिद्द नवी जिगीश नवे. नवे उमेदीची खोशे किरणां संवसारभर पातळावया. नवे उमेदीची खोशे किरणां संवसारभर पातळावया. देव बरें करूं.